भयणी म्हाका दिसती पडना हांव कुड्ड भयणी म्हाका दिसती पडना हांव कुड्ड धावन यो मॅगी दिसती पडना हांव कुड्ड मॅगी म्हाका दिसती पडना हांव कुड्ड वेर आर यू मॅगी कम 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 तुका रावता हांव पेकाडी घेन येला बेगीन यो बेगीन आम मुगो दोगांय बरे भाशेन उलोया झगडी झगडी करची न्ही समज घेया ना आमी दोगांय बरी कोण उलोया कॉम्प्रोमायज म्हणटाय तें करया दोगांय आनी गूड एडवायस दिता आयकोन तयार राव आख्खो संवसार लोक अजाप जाल्ले आवय मॅगी आनी मिनी नॅक जाली म्हटली आयक तुजे आनी म्हजे मदें शीम आनी मेर ना म्हणटाय पूण मेर आहा मेर आहा आनी ती मेर आहा म्हणटरी इंडिया आनी पाकिस्तान जाता तें वॉर केन्ना काबार जायना कित जाता थिंग शिम पळय आहा ते शिमेचे आनी बोलता मनीस बसोन आहा आनी आमकां झगड्यांक घाता आनी आमगे झगडी म्हणटा ती केन्ना लायफाक काबार जावपाना जे मेरेन हांव मेल शिवर काबार जावपाना त्यो तूं मेल शिवर काबार जावपाना त्रूत आहा तें उलयता हांव तुजे म्हाका कसलो राग ना रियली तुजे म्हाका कसलो राग ना हांव सदां हांसत्या तोंडाचो आनी सगळ्या लोकांक हांसोवपी आनी सगळ्या लोकांक बरो रावपी आज कित्या म्हणलो जाल्यार सॉरी मागपाचो आनी हांव तूं कित्याक बक्षी पाना आयक आतां हांव सांगत तें आयक फॉरगेट दीस ऑल पवित पुस्तक म्हाका सांगता हें पवित पुस्तक कितें आहा म्हाका तें पवित पुस्तक वाचपाक कसलो अधिकार ना जरी तूं हांव एक दुसरे मनशा दुस्माना फॉरगीव कोन्न आनी जाल्यार पवित पुस्तक वाचून हे मोगा भाव भयणांची मागणी करपाक म्हाका कसलो अधिकार ना तोडगोड म्हजे बेजार जायत आवय तेका घोट जालो तेका हें जालें तें हांव चिंतना मगे देव म्हाका कितें सांगो तें हांव आयकता देव कितें सांगता लोक कितें सांगता तें हांव आयकना इवन भाव भयणी कितें सांगता तें हांव आयकना देव पळय कितें सांगता तें आयकता हांव आज मनीस बरो आसले हाल बरो आसना जाय जाय मुगे फ्रेंड भाव भयण आहाय बरें उलयताय दोन दीस मागीर दुस्मान कांय कोताय पूण देवान आज बसा म्हाका घात केलो ना देवान घात केलो ना देव विस्वासी इवन तूं म्हजे बेजार देगू आसल्यार जावंक गो हांव तें हें करना तूं कितलो राग घेवन राव तें घेवन राव पूण हांव सांगत तें आयक तूं फेक आय डी घेनी मुगे हेजी आहा आनी फेक आय डी खुंच घेन येयलो आहा ती देखून सगळ्यो खबर आहा मुगे मनीस तुज्या दासोडो आसलें पूण हांव दाखोवन दिना लोकां तूं म्हूण तें समजिल्लो तूं न्ही बिनाका काळीज गोड्डर आनी एक बरें आसता म्हणटा हा भयणी म्हाका दिसती पडना हांव कुड्ड भयणी म्हाका दिसती पडना हांव कुड्ड लंडन सा बेगीन धांवन यो हांव कुड्ड यो यो बेगीन यो संवसारांनी दोन वस्तू गरजेच्यो दोनी वस्तू गरजेच्यो आनी ह्या संवसारांत दोन वस्तू गरजे खंयच त्यो मुगे मोगा भाव भयणाक विचारपासो दिता हांव तुमगे नॉलेज चॅक करता हांव ह्या संवसारांत फकत दोन वस्तू गरजेच्यो आनी मागीर एक वस्त गरजेची आख्ख्या वर्ल्डा एक वस्त गरजे पयल्यो दोन वस्तू गरजेच्यो आमकां मनशां दोन वस्तू गरजेच्यो आनी आख्ख्या वर्ल्डा मागीर एक वस्त गरजेची एक कितें तूं सांगोचें म्हाका हिंग कॉमेंट करचें तूं बरें शिकलो मनीस न्हू जायत पाट म्हणटाय एड्युकेट न्ही तूं अनएड्युकेट म्हणटाय न्हू शिकप ना म्हणटाय जाल्यार तुमकां जाता शिकलो मनशा ह्या संवसारांत आमकां दोन वस्तू गरजेच्यो आनी मागीर आख्ख्या वर्ल्डा एक वस्तू गरजेची कितें तूं म्हाका सांगोचें हिंगा ना जाल्यार दुसरे भाजी केन्ना म्हणा काय अनएड्युकेट आनी एड्युकेट पॅडिकेट म्हणा काय सांगाय कोणा कडेन ना जो बाबू शिकलो मनशा कोणा ना मरे कोणा कडेन हय शिकलो म्हणटाय कितें अंडा कोंडा पांडा कोंडा आनी कितें बाथरूम मेप आनी हेंचे जाणाय तुमी आनी कांय नेणाय शिकलो म्हणटाय तुमी नेणाय मरे आतर काडाय देखून मिन्ना बरें शिकों जाय देव मोना घात तेंचे हांव उलयतां कोणागे गेलें तें गेलें आयकोन उलयना हांव
जणाई नु कोणा कोणे ना जबाब आसता केसो मिन्ना माशी तुम कोणाक हे नट केलो न्हय देवान दिसत मनशां केले इज सायबीण माय मुजो दहा मिंगे कलरचे सायबीण मांगे कलर सेम देव भिरांती भुरगो देखो मिन्ना कडे एडवायस घेवपाक जाय कित्याक खूब जालें मिनी लोकांय घरा भितर ना मिनी लोकांय घरा बी भंय शांती काय सवस काय येता ना मरे मेलिता काजा केजिया मेलिता केजिया फेर्नांदीस बाये ते काजार तोणा येता कोण कोणानी कोण कोण काजर सांगताय मरे म्हाका व्हॉट्सअपार ते काजर येताय मेलिता मेलिता कितें आहा तें नांव सारकें सुया उडो आनी काजार म्हूण काड हांयें मेलिता खूंय आहा ती मेलिता खूंय आहा तें गेलें कित रे हिंगा आसलो मरे तें मेलिता कितें आहा मरे तें केन्ना दिसना लास्टाक म्हूण मोदी आनी कितें आहा गेलें कित रे आं मेलिता केजिया फेर्ना मेलिता केजिया फेर्नांदीस बाये तुका कितें आहा आन्सर ह्या टॉपिकाचेर सांगाय म्हाका कोणा कडेन ना मरे कोणा कडेन ना आनी मुंगे शिकोन मागीर दुसऱ्या सांगाय आवय हांव जाणा आसलेलो म्हण आनी कितें आसता तुमकां कडेन हांव जाणा आसलेलो म्हटलें तुमी कोणाक खबर ना कोण आनी लायफ खंय लायफ सगल्यांक गरजेची लायफ सगल्यांक आसोता तुका मनशांक आसना दुकरां देखून आसोता लायफ सगल्यांक आसोता मुये देखून लायफ आसोता पूण केदो काबार जाता ते कोण खबर आसना हांवें दोन यूस गरजे म्हळे दोन यूस त्यो गरजेच्यो लायफ एको आसोता दोन यूस गरजेच्यो आनी मागीर एक वस्त गरजेची ती सेपरेट ना न्ही कोणा कडेन ना न्ही ह्या संवसारांत आमकां मनशां दोन वस्तू गरज पडटा दोन वस्तूची गरज पडटा मनशां आनी मागीर एक वस्तूची ती वस्त एक आहा ती इंट करपाक जायना ना न्ही मुगे व्हिडियो स्टार्ट करपाक जाय कोणा कडेन ना मरे दोन वस्तू गरज म्हणटाय ती बायल आनी दादुलो बायलो आसोन हे संवसारांत भुरग्यांक जल्म दिवपाक जायना ताका लागून देवान दोन युस्त केले दोन मनशां रचले एक दादलो आनी बायल जेन्ना देवान दादलो रचिला त्या दोना देवान चिंतिल्लो हो संवसार कितको वाडतलो परता कितको येतली आपूण एके पाटी करतलो सदांनी ताका लागून दादल्या सांगातीन दिली बायल काजारी साक्रामेंत जोडपा देवा मुखार भास दिन एकामेका सुखान तशें दुकान वांटो घेवपा त्या उपरांत मागीर तुमकां निमून कोन भुरग्यांक जल्म दिन हो संवसार वाडोवपाचो दोन वस्तू बायल आनी दादलो ह्यो दोन वस्तू आनी मागीर देव देव पयली न्हय तूं जरी तर आमी मनीसू न्हय जाल्यार देव वचून केसो फायदो देवा सुदी कोण करतलो देवा पुजा कोण करतलो ताका लागून पयली मनीस आमी गोव आनी बायल हे झाटल्या मागीर राव
अबिस तोर समझलाय तो मंग्या मगा बाबणानी देव मागी किता लागन देव मागी मुटंग देव मागी किता लागन म्हणटा तू म्हटले देव पयलो देव पयलो म्हणतो जाय तू आम मनीस आसपा जाय आम मनीस नाही तर कसो फायदो देवान संसार घडलो जनावरां पयलो रचलेली मागी आम मनशां रचली आदावां रचिला आदावां रचून देव न्हिदलो न्हिदोन सगळ्याची देव आपण संसार रचून कसो फायदो त्या उपरांत एवी रचिली बायल मनशां दादल्या सांगातीन त्या उपरांत पातळ कादारले दोगांनी तो इवल तर इवलान दिलं ते खळ देवान सांगलेलें खळ हाय नाका पण देव आग्या उतर हाला दोन तें खळ हायन पातळ गूड अँड बॅड म्हणटाय तें कळ्ळें आनी तें गूड अँड बॅड म्हणटाय तें आयज तूं म्हाका वारपणीक कोत्ताय भुरगीं जाल माटाय कसऱ्या डब्या उडयताय पाप आदारताय कितें मेघ उजार कोताय आनी कितें कोताय तें चेडूं वासोटाय आनी तेका मागीर गळे आनी कोणाचें घाताय येसो काम तुमगे जालो हा येसो काम तुमगे जालो हा देवागे रूल मळलो तेन्ना आनी आयज दिसान तुमी म्हणटाय देवागे रूल देवागे रुलाची चल न्हय देवागे रूल कितें आहा मोगान पडली कांयच करपा जायना कुडी संबंद जोडूंक जायना इगोजी आलतारा मुखार मोदीगान सगळें कोण ते उपरान करपाचें पूण तूं पयलीं हाताय हळ आनी मागीर म्हणटाय तुमी काजार जात्री मुगे भुरगीं जायना वेलेंके न्हिया रेती राया णव रेतीर करया धा रेतीर करया पूण आपण आंकवारपणी पातळ कादारलां तें कोण सांगना तुमी चिंत्ताय तुमकां जाय तेदो भुरगीं मेळटाय देवाक तिंग वयर हांय ताक काळी वयसां उडयली देव म्हाका भुरगीं दे रे वयसां उडयली जिकिलो मेळ्ळी भुरगीं फॅक्ट्री घांदलो हा देवान सॉफ्ट्रिंका सद्या घाताय ती भाशेन आपणागे पाप लिपोवपा तुमी कोताय मरे कितें गुळी हाताय कित्या भशेन कोताय आनी कितें कोताय हे तुमी कोणाक सोब ना देवागे कायदो मोडटाय तुमी देवागे कायद्याचें चलपा जाय तुमी सजमताय मायन पायन दोळ्यां पान बांदलो हांवें मायन पांय कांय दिसपणा पूण देवा सगळ्यांक दिसपडटा तुका आनी म्हाका देवान रचिला हाली मोत्री आमी सगळीं देवा बली वयताय देखून चिंत्या मगे मोगा भाव भयणां दो ससरा लोकां मुखार दोळे लिपय तुमी पूण देवा मुखार लिपोवपा जाय देव आख्खो संवसार चयता हे गांवां एम एल ए सी एम प्रायम मिनिस्टर कोणूय जालो जाल्यार आख्खो आमगे इंडियेकूय सांबाळटलो दुसरी कंट्री सांबाळपा ना पूण देव आख्खो संवसार सांबाळटा जितले मनशागे दोळ्यां इस्त पळपा वता न्ही ते सुवातेर आमकां दिसती पडटा पूण ती वस्त आमच्या हातीं पावना आमक हिंग जमनीर रावन मळबार इश्टार दिसती पडटाय आवय ती काडून दिसताय आडून दिसताय व्हंकले सांगता आमी तुज्या मोगा लागून चंद्र हिम काडनाटलो तुज्या मोगा लावन सुर्या काड तुजी पांय दवरलो हा थिंग सुर्याई आनी चंद्रीम आनी सुर्या तुजी पांय दवरलो हा थिंग तूं काण हाटो तिगे व्हंकले लागून आनी आमी सगळ्यांनी काळकां रावपाचें तिगे व्हंकलेन आनी तुवें उजाळां रावपाचें आमी सगळ्यांनी काळकां रावपाचें आनी तेंग सांग थिंग वयर पावतलो कितें फाल्स उलयताय रे तुमी कितें करूं तयार आसा व्हंकलेन चंद्रिमो हाडचे पयलो व्हंकलेन सांगपा तूं आपल्या पासून जीव दी आनी दाखय गोळ घे आनी मर मरतलो काळीज काडून दी तुजे दोळे काडून दी दितलो ना कित्याक ते तुगे कुडी हाय वस्तू आनी तेच परी हे मळब आहाय तो एकी पाटी उद्याता ओडगास तर बारोरां आनी बारोरां सुर्या आनी बारोरां चंद्रीम तांकां वांटून दिलो हाय तीं दोगांय घो बायलां एकमुखां मेळनाय चंद्रीम आनी सुर्या दोगांय घो बायलां एकमुखां मेळनाय पूण तुमी तरी मेळटाय तुमी पातळ कादारताय तो आपणागे टायम टू टायम उदी येता तेका उठावपा बी कोणें नाका तो आपणागे टायम टू टायम उदी येता आनी तुमी न्हिदताय आवय आयज टायट जाला हा आवय आयज झंडा कंडान बाथरूम मॅप केला आवय आयज जाम पडलो हा चड बाथरूम मॅप केलें पूण तो कांयच कोना थिंगा पूण तुमी कोता हिंगा गेली हालो डाली खुंया गो आवय तुका चोयन सा पिस जाला मगो बरें म्हडे भिगांनी गेली बूम गेली मागे पयशे चल्ले आनी कितें येयले घेवन गेली बोरसां ना दारू पय हुलो कुसताय हजने मांयच कुसताय रोखलां घेवन भोंवताय मांय खोडी मारताय हांव इस्कुलां एडमिशन आहा पयशे मागीर हांव ड्रेस घेता
पूण उखली एक आयस्क्रीम खावपाक पयशे आसनाय तुमचे कडेन, थोड्यांगे वखदो पयशे म्हणटाय, थोडी लोकांगे गाडी घेवन भोंवताय, शेव मारताय, एक गाडी ना कांय ना आपणा कडेन, फ्रेंडांक गेली हेंगे तेंगे घेवन भोंवताय. असो जालो हा, दोन पयशे कमाय, आतां पांयचे उबराय, वखलो बेश्टे मेळटाय. चिंतपा जाय तुमी, लोकांगे भुरग्यांक फुडार पेडा करपा शिरपणां, दुसऱ्यांगे भुरगीं तशीं आपणांगे भुरगीं म्हूण समजपा जाय. आनी तुमी भुरग्यांकूय सांगता, मोगान पोटा आनी कित कित कोताय, माय पायगे नांव पेडा कोताय, माय पाय तुमच्या पावसांत कितू त्रास काडटा, दूख घडयता, घाम वारयता, आनी ती आवयची काळीज दुखयताय तुमी. कितें फायदो आहा तुमकां, हितूं मागोत तें दिता तुमगे माय पाय, मागोत तें दिता, कोणा लागून, कुमार्यांक कुमार्यां लागून कोताय न्ही, भुरग्यां लागून कोताय. तेंच्यान फलक मारूंक जाय न्ही, भुरगीं असली बुळगी घातली म्हूण भुरग्यांक कामां धाडूं जाय न्ही, जाणें आय तुमगे कायदो आसता भुरग्यांलो, माय पायचें नांव राखपाचें. चड कितें गमलें शिकताय म्हणटाय, बुकां मोबायल घाताय, आनी मोबायलाचेर मॅसेज येयल्याय ते चुय ते कोण आनी कोणाली कोण कोणाक गेली, आनी माय तेचो पाकून पेज पोत्तिताय, माय सदमान आं मगे चड शिकता, मगे चड शिकता, शिकताय खंय रे तुम बुकाचे मोबायल दोन थिंग सगळें चॅट कोताय, आनी माय फेल जाताय. सरान म्हाक पास केलां ना, फेल केलां, सरान फेल केलां ना तुका, तुगे मोबायलान तुका फेल केलां, आनी माय पायगे कायदो, तेंथ पास जालशिवर कोणाकू दिवपा शिर म्हणा मोबायल. पूण तुमी आवय कित कोताय, आवय आमी लाख जोडटाय न्हू कोण लंडन हा कोण आनी खूंय हा, भुरग्यां वाऱ्यार सोडटाय तुमी, आनी मागीर रोटे आपणे भुरगीं पेडा जाली म्हूण शेजऱ्यांगे भुरग्यांनी पेडा केली, कोण फ्रेंडान पेडा केली म्हूण तुम पाड घाताय, तुम भुरग्यांगे परवरी सारको न्हय, मागात तें दिली, मागात तें दिली, अशें करून तुमी भुरग्यांक पाड घाताय. भुरग्यांक दूख म्हणो कळपाक जाय, कश्ट म्हणो कित्याक कळपाक जाय, सुसेगाद भुरग्या बोगान हावपाक कितल्यान दियाय तुमी, न्हेसपाक कितल्यान दियाय, चॉकलेट दियाय, न्हेसपाक कितल्यान दियाय, एक पाटी कितें एकोस दिली भुरगीं आशा जाता, आवय माय मागत तें दिता, आवय मामी मगे भायर आहा मागत तें दिली, तुमी सुवय कोताय भुरग्यां मोना माय तें उत्ता, आवय मगे मामी जोडटा मागल्यार दिता. असो जालो हा तुमगेले, फावतितले दिवपा जाय, फावतितले दूख गळून रोडटां जायत पाटी, हांव काजार जालो ना खरो, पूण दूख गळून रोडटां अशें करून भुरगीं कोताय म्हूण. थोडी म्हटलें हिंगाच कॉमेंट मारताय, कोण कॅसीट रावासो आनी तुका कोणें कितें मागीर, म्हाका कोणें कांय मागलो ना, मगे एक कायदो तुमकां सांगपाचो, मगे एक कायदो तुमकां सांगपाचो. आनी हाली तुका काजार जाल्यार तिगे भुरगीं जाता इगोट टेस्ट कोतली, आनी तेदो मागीर मिन्नान सांगला तें स्वत म्हटलें, तिगे भुरग्यां मागोत तें दी, आनी चड रस्त्यार तूं मागोत तें दिलें जाल्यार हाली कोण न्हयर कोतले, कोण बॉयफ्रेंड कोतले, आनी कितें कोतले, कोण गर्लफ्रेंड कोतले, आनी वाऱ्यार भोंवतली, आनी मागीर त्रासां पडलीं, तेदो तुका रडो येतोलें, मिनीन सांगता तें स्वत म्हूण. कितू भुरगीं बाबडी माद्री जावपाक गेलें, कित्याक लागून माद्री जावपाक गेलें, हें जाल्यार फॉल्स, हांव डायरेक्ट सांगता, हीं पळय भुरगीं माद्री जावपाक गेलें, हें फॉल्स. तुमी माद्री जातो जाल्या न्ही देवागे आपणें म्हणचें नाका, केसलें तुमी पातोक आदार नासतना कुडी संबंद जोड आसतना कूड साप दवरून माद्री जावपाक जाय. तुमी पयलीं आंकवारपणी कोण कोणाचे हाडल्या भोंवताय, भुरगीं जायना वो कितें पेडा कोताय, कितें वगत घेताय, आनी कितें कोताय, आनी न्हवऱ्यान सोडा तुमी कोण मेळना, तेदो मागीर न्हवऱ्यान धोक दिल म्हणटरी आनी आनी म्हाका न्हवरो नाका, आनी आनी मोग नाका, वयता माद्री जावपाक, मगे जिवीत देवा भेटयता म्हूण माद्री जावपाक वयताय. तिगे कूड ऑलरेडी बसतली, कूड बसतली, ही कूड बसतो तरी माद्री जावपाक कोणाक वदी करना. आनी हांव डायरेक्ट तोंडार सांगता, जी कोण येसो माद्री जाल्या तेन पासून सांगता, तुमकां हांव माद्री केन्ना मान दिना, येसो भुरग्यां माद्री जाल देखून जाल्यार हांव एक्सेप्ट कोना, येसो भुरग्यां हांव एक्सेप्ट कोना, माद्री जालो आसल्या देखून हांव एक्सेप्ट कोना, तुमचे मुखार कोडी माद्री आसतली पूण हांव एक्सेप्ट कोना येसो भुरग्यां. कूड साप आसपाक जाय आहा ते भाशेन, जशे पळय मुगी आहा, हांवें आज बुसां कोणा टच केलो ना म्हूण केन्ना चयलो ना, दाखयल दिवं जाल्यार दोळे बंद करता म्हाका चोवपा ना, म्हूण तिरुस मान एक दोळ्यान चयता, एक दोळ्यान चयलो म्हूण कांय ना, एक दोळ्यान चयलो म्हूण कांय ना, ओडगास तरी
touch kelo na hailo na keso lago ta kitti makrai ta padri zapa hod gastere hokoti kuri dewa ne no itkela kitam ye kuri sapa ha de deu minge rokda ikota minge kali sap mo tanan kitya ulai ta pun kuri sap aja ko sansar lok matti ta mandita ya kama lagon आज कोण माद्री भी जालो हे रट्टा असतली मिन्ना आपण हेश म्हणून पाहिजे आम्ही एक कुडी जेव्हा भेटयला म्हणून ते कुडी केदन जेव्हा भेटयता तुम्ही असं होता कोण एक बॉयफ्रेंडान सोडलो आणि त्या दोना तुम्ही रेतीरा भोवताय या रेतीरा गेली मागलो मेळना त्या फादरागे मागलो मेळना त्या ब्रादरा गेली आ थिंग मेळटा आदे शोला मेळटा मडगो पाहिजे कोण थिंग धावली थिंग मेळना आ मांदूर मेळटा थिंग या आ थिंग मेळटा तो दमणी कोण म्हणताय तर त्याची बुले मेळटा माकडा माशी हेळ हेजी आसा तेजी तेजी ओद बावाळतून तो देव न्ही मनीस तिज्या न्ही म्हजी भाशी तो देवा टायमार आसलोलो देवान येलो हेट केलो ताका तो ते बायबल वाचून बाय हाट कोन ते भाशी कोत्ता बायबल तुमी आचय देव तिग्या घरां तूं आहा देव तिग्या घरां बायबल आहाय दोळ देव आसतना तूं लोकां बोली कोण हेजी बोली तेजी बोली हे ब्रादरा बोली त्या ब्रादरा बोली तो आमगे घरांनी बायबल कित्याक तरी जरी तो देव तो थिंग आहा मांदूर कोण आनी हुई आदर्श होला आहा जाल्यार हांव घरां बायबल आनी देव कित्याक हेजे विस्वास ना आनी तूं थिंग धांवता थिंग कितें सांगताय तुका आयकाय थिंग सांगताय तुका रेतीरा रेतीरी स्टार्ट जालो फादर कोता आपणा गेले वो ब्रादर कोता गायना बी कोताय हालेलुया मो आत बी आलोयन डॅन्स कोताय कित्याक लागून तो आतां लोयन डॅन्स करप म्युझिकाची म्युझीक फोसा गाणं तिघे जो पळय कुडी पळय पावर देवचार पळय भितो हा तो तिघे हात भात आलोयताय तिजी एक्सरसायज जाता तिघे कुडींतलो तो देवचार बायसोंग येता तेंचे म्युझीक देवागे घराको घालयाय बायबल रीड करयाय आनी फोसा घालय काना ढम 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 जावपाक तिघे कुडींतल्यान ऑटोमॅटीक पावर येता नाचपाचो उर्बा येता घरां कोणाच फाशीरपणा ऑटोमॅटीक घरांको नाचोंक जाता देव तिघ्या घरां भितो आसोता तूं थिंग हजार लोकां बोली आसोता मागलो मेळना थिंग मागताय तुमी घराकय तरी हांव हे थिंगे दुकरान मिंगे हाण हायलें मिंगे झाड हायली पाड पडटाची घट्टन जावं जगार सांग मिंगे देरायन झाड म्हण गायली तूं रेतीर आसा येयला थंय फॉरगीव कोत मू आनी लोकांगे दुकरान मिंगे झाड हायली कोणाय घरान हायली हांव घराको ना तेचोन कोणागे शेजऱ्यान झाड म्हण येयली पाडाच पडटा तेंचे घट्टन जावं रितीर आसा येयली आतां वो रितीर ती गेलो कित फायदो पयशे म्हण तुमी रितीरा गेले कित फायदो रितीर थोडे बायबल आसताय घरा कडे चेड्या गेलो बायले गेलो कुमार येयलो कुमारीगे फोन येयलो बायबल थिंग उडयलो मागीर हाडच्या गेले उलयले आं हॅलो बाबा कित्याक चेड्याक फोन सदां मेळना न्ही तुका बायबल 24 तुगे घरांत तो आसता खंयच्या टायमार गत करूंक जाता पूण चेड्याक फोन केन्ना येता चेड्या दर थिंगा चेडो हाली कोतलो पर कोतलो पूण बायबल न्ही तुगे बायबल सोण पळ थिंग चेड्याक फोन काडूं वयता थिंग ती पनुटी लागता तेगे जॉबाची प्रोब्लेम आसोता तुका आसोता तो बायबल वाचीत तेन्ना देंवचार थिंग हाजीर जाता तूं टायण्यांक आतां उटायता देवा मोकू नाका वस तुगे चेड्याक फोन घे देवा सोडी त्या टायमार चेड्या गे येवं कुमारी घेवं बायले घेवं फोन सोडयाय जोक मार देवा आर्ग दी देवा आर्ग दिल्या तिगे चेड्यागे फोनाचेरी उलोवपा नाका ब्लेसिंगाचेरी तिगे चेड्या सगळे मेळटा ओड घासतले थोडे शिता आदन दवताय थिंगा अशी बायबल वाचताय रोजार करताय बाय शीत जाला गो थिंगा हरकतेर आसतलो गॅसीचे वयले वतले अदे रोजार वो तिगे सगळे रांद बांद सगळें कर बायबल वाच रीड कर बायबल भायर बलकांचे बोल पेटे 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 करून शेजरे आयकोंक दिनाका लोकां दाखय नाका पूण बायबल वाचिता मागणी करता त्या लोकां दाखोवपाची मुगे बायबल वाचप कितें टायम सगळें काम काबार जालें म्हाक कोणू आपयना त्या टायमिंगाचे सकूल तोंड प्लेसीची करप म्हणगेलें तुमचे भाशेन व्हड सगळे सांतांतोनी वेलेंकेनी फातीम सायबिणी आहाय ती
इतल्या सांतां बांतां सगल्यांक देंवय जाणा मुगे थोडेशें एक 10 मिनटांचे 5 मिनटां मागणें रुचणार बापा पयलो आमचे बापा सोर्गीच्या तुजें नांव पवीत जावं आमचो बाप कोण रुचणार पयली जेजू मागणी कोणा जेजू मागी जेजू रुचणार बापान धाडा फादर जेजू गेलो पयलो रुचणार बाप मागणी कोता त्या उपरांत जेजू कोना नोमान मुरी कुरप्यान भरलोली सायबीणी मांय दुसरी पयली आमच्या बापा वो रुचणार बाप मागी नोमान मुरी कोण जेजू गेली आवय मागीर तुमी जाणा भायग्यान ते बेरे सगले मागीर आमची पातकां मागीर जेजू ह्या जेजू येयन आमकां शिकयला रुचणार बाप म्हणो कोण तो रुचणार बाप म्हणो कोण तो जायते पाटी तुमी कितें जालें मायक पांय थोडी घाळी मारताय मायक पांय रस्त्यार सुटाय बायल मेळ्यो व्हंकल मेळ्यो मायक पांय कालबेरी घाताय एक उडगो आसतले मुगे मोगा भाव भयणांदो हांवें तुमकां भुरगीं हांवें तेकाय सांगता ल्हान ल्हान भुरगीं हांवें तेकाय सांगता मायक लागून केन्ना मांय बायले लागून व्हंकले लावन केन्ना दुखयना कित्याक चय केन्नाय तूं बरें चोड मेळ्ळें आनी ताणें सांगिल्लें म्हूण तूं मांयक सोडी तूं दुसरे कडेन रावता केन्ना एक आकांत येता खूंय बोटीचे गेलो खूंय भायर गेलो रुखाचे गेलो डापको पडपाक टायम येता आवय म्हजी मांय म्हणटाय आमी रस्त्यार पडो आवय म्हजी मांय म्हणटाय आय म्हजी जेजू आय म्हजी देवा आय म्हजी बायली आय म्हजी भुरग्यां म्हणाय आवय म्हजी मांय आवय म्हजी पांय म्हण आवय म्हजी मांय हे मांय उतर खुंयसां येता कोण्या म्हळ्यार आवय म्हजी पांय आवय जेजू आवय देवा आवय सायबीण मांय आवय बायली ओ कुमारी कोणे म्हळ्यार आवय म्हजी मांय म्हणटा हें पडटलें हे मांय उतर तुजे तोंडांतले जाल्यार हे संवसारां मांय म्हणली तुका बायल कुमारी व्हंकल कोण उडली कित्याक 9 म्हयने तूं आवयचे कुसब्यां रावन आवयचें रगत पिलां त्या टायमार तुका तिगे व्हंकलो कुमारो पांय बाय कोण येवं ना पांय फकत तुगे आवयचे कुसब्यां हळ गायलां आनी पांय बोटीर आनी खूंय खूंय गेलां पूण आवयन कोस त्रास सोंसल्या पोटां 9 म्हयने जाल्यार ही आवय कोणाच्यान दुखोवपाक जायना हो संवसार म्हणटाय तो आवयच कुसब्यां आसता जो पसकोट पळो आसता त्या पसकोटां भितर तूं आसता तो भुरगो 9 म्हयने इसां तशें घुंडवता समजिल तूं न्ही त्या ऑक्सिजनाचेरय तूं वाडवता आनी आवयक व्हंकले बायले लागून फोटान मांयक माताय तूं पोटाची व्हड त्याच्या पोटांतल्यान तुका जल्म हाडला आवयन जाल्यार तुमी सांगा एक जाणटे आवय तकलेन मातशे आवट जाता कित्याक जाणटी जात जाता जाणटी जात जाता तितू भुरगेपणार आसलो ती मांय नासना तेका एक रूख आंब्या झाड रोयलें म्हण तूं भुरगीं आसता बरीं हळद दिता आंबी दिता जेन्ना तो जाणट जात जाता तेका मोरे पोटा काळें कितें जाता हांदी मोटाय तेजे रुखा वयल्यान नदर मारले आमी मनीस सदांच भुरग्यां रगत पळशिरांत धांवता त्या जाणटी पिराय आसना जाणट जायी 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 ताकत उणी जायी दिता ते भाशेन आंब्या झाड कोण आवयक दुखयताय तेंक सांगता हांव देवा सुद्दां भोंव नाका देव तुमगे घरां आनी कुडींत रावता देखून कोणे आपणांगे आवयक हो नाश्रमा खूंय घायल्याय तेंकां सांगता हात जोड मागता तेंकां घार हाडयाय तेंगे आनी कितू तें पुरला एक 10 वर्सां 5 वर्स रावतली न्ही तेंकां तुमगे गिरेस्काय भांगार गाडयो नाकाय तेंकां तें खकत आपणांगे नातरांची नदर बायलेची वो कितेंय चोवपा जाय तेंगे घरां आसा आनी मोर पर्यंत तेंकां रावन दी आनी मागीर मोत्री मागीर तें तुमकां घर मेळटा लोकां शेजऱ्यां दिवपा नाय कोण भाडकारां मेळपा ना
अवडी गाजतले दुख बघा तुमची काळ जा आणि हेच काम लागना इलेक्शनाक बसून कित्याक लागून सुद्दां जितले पळय कोण आश्रमांत गेले न्हय तेंका एक बरें व्हडलें हॉस्टेल बांदतलो आनी तें कारण थिंग दवरता तेंका बरें बरें जेवण दिवपाचें बरी बरी मनशां तेंची बरी कामां दवरपाचीं आनी तेंका बरीं बरीं गार्डनां पार्कां बी भोंवडावपाक व्हरपाचीं थिंगा आलबेरी बी आसा तीं तितू कॅर करूं न्हय कित्याक तेंची बरी मनीस न्हय हिंग आमची बोली आमी एक हॉस्टेल बांदिल्लें ताजें बरें तेंकां सगलें मेळटलें बरें बरें जेवण मेळटलें बरें बरें अशें करून भोंवपाक मेळटा तीं थिंग जेली आसलें बरें आसतय तुमी कितें दिसता हांव फुट सांगता पूण हॉकाण करूं येयला तुमचे जिल्ले टायमपास करूं येयला सांगाय म्हाका मगे चिंतप सारकें आसा दिसता तुमकां हो मेंटल जालो जाल्यार इतली आतां एक आवय चिल्या येसो खबर उलयता आसलो गाडी मात आसलो मरे हे खंय सांग मतीं येयलीं म्हज्या कोणें गायल्लो तूं म्हजी मतीं तूं देवान गायलां आनी ह्या टायमार देव तुमकां उलयता हांव उलयना म्हजी कूड चयताय तुमी देव चयता हे दोळ्यां दोळे घालचे हे कोण दिश्टी पडटा म्हाजे स्क्रीनशॉट म्हण मातशें व्हडलें कोय हे इतू सूख म्हाका कोण दिलां देवान दिलां तुमकां सूख कोण दिलां देवान दिलां ह्या वेळार कोण आश्रमा हुंय आवय आहाय जाल्यार तुमची त्याय ह्या संवसारांत तुमगे पुतान तुमकां सोड जायत तुमगे भुरग्यान तुमकां सोड जायत पूण हो झुजैगे चेड्यान तुमकां सोडना ह्या झुजैगे चेड्यांनी तुमकां सोडना हो तुमचे काळज आहा आनी तुमकां आपणागे आवय मान दिता आपणागे बापूय मान दिता ओडग आसता रे आनी तुमचे पासत सदां पयलो मागवता हांव कोणागेली आवय जावं ती कोणागेलो बापूय जावं आश्रमा जावं हुंय आहा हुंय कसडता हुंय कितें आहा जाल्यार वचो आहा तुमगे पूत हांव आहा आनी कोणा कडेन गोंड ना सारको एसो घोराबो त्या कडेन रातीको जेल जाल्यार दिसा जेवणा दिसा जेल जाल्यार रातीको जेवणा येसो खंयचो घोराबो आसलें म्हाका दाखोवया हांव हॅल्प कोता सरकार बेरकार गेलो त्या लायट हांव हॅल्प कोता पूण तेसो घराब दाखोवयाय आनी हांव म्हज्या दोळ्यान पयलीं चयतलो तो घराब खरें तेसलो हांव हॅल्प कोता येसो घराबी हांव हॅल्प कोता ए टू झॅड आख्या रेशन म्हगेलें म्हयनोभू आख्या रेशन म्हयन्या म्हयन्या फकत एकू म्हयने दिन काबार ना म्हयन्या म्हयन्या म्हाको घट टेदोसां हांव ह्या संवसारांत आस आनी मोर पर्या हांव कोता येसो घराब म्हाका दाखोवयाय हुंय आसल्या सरकाराकूच ताड न्ही आनी एम एल ए जात तेदो न्ही आतसां स्टार्ट करता आतसां येसो घरा बाग खंय आसल्या दाखोवया गोंयां फकत गोंयां गोंयची भायर फकत गोंयां तो क्रिस्तांवांगे घराब जावं ना जाल्यार हिंदूवांगे जावं ना कोणागेलो खंयच्या धर्मा जावं येसो घराबो गोंयां आसल्या म्हाका दाखोवया जबाबदार भिंगेली तो खंयचो धर्म जावं हांव धर्म चयना देव एक पूण फकत गोवा गोंयचे भायर न्हू ओडग आसता रे आनी म्हाका कोणागेले सजेशन नाका एम एल ए जात त्या जाण एम एल ए ये जावं वा बसूं बस नाका एनी टायम रेडी तूं एरन आहा लंडन आहा थिंगा तूं आनी खंय येदोळ सूट मान गरीब आसता केदोळ सूट मत गेलें पन्नास सत्तर लाखां तरी आनी तूं गरीब हांव सी एम जातो तें सोरी खबर पूण आतां सांगता रिसंट इलेक्शन येताय ते दोणा इलेक्शना सोडी आतां रिसंट येसो घराब आसलें म्हाका दाखय फकत गोवा खंयचो रिलीजन जावं
तुम इंगाज कमेंट माताय यांच मार कमेंट माला परस नी तुम्ही सोद्याय तुम लंडन अमेरिका हुई आल्यारी तुम्ही जाणे की एक मनशान असो एक वसपा ना गोया जायत गरा बसता तुमका जात जाल्या तुम्ही मुझी भाषी उलोयाय आपणूय रेडी हा मु हे उतर म्हणपा जाय पण तुम तशें म्हणना हांव गरीब गिरेस्त आसा लंडन अमेरिका काम करून तुम म्हणटाय आपूण गरीब तुम्ही म्हणपा जाय भाजी आपणूय तयार हा येसा घरा बी आपूण आदार करता म्हणपा जाय आसले तुमचे मन चयता पूण तुम म्हणना तशें कोणें म्हणना आपूण गरीब म्हणटाय तुम गिरेस्त आसा तुम जळणूय आपूण गरीब म्हणटाय हे देवा गेले तेणी एक एक मनशान तरी कोण जोडकार आहा तेणी ते भाशेन एक एक गरीबाचो आदार केलो कोण गरीब आसपा ना आमी बरें बरें आमगेले मासां कित कित हाताय हेस जाताय ते जाणा पूण असो गरीब लोकांगे तांदूळ आसनाय जेवपा ते कोडे आमी ते मासां बासां रांदलो बंद करून थोडेशें एक 20,000 पाटी करता तिगे 5,000 पाटी केली 15,000 जेवण तेंक दिल जाय तूं फायदा आसता काजळां की तूं लाख म्हणटाय कितें म्हणटाय तेंकां टेबलाचे दवरताय कित्याक टेबल पीस कितें म्हणटाय न्हू आनी कित कितें कित कितें डेकोरेशन हें तें लाख बेश्टे पेडा करता फकत 2 वरां डॅन्स हॉलान तेचे पयशे थोडे सालवार करून ह्या गरिबांक कोणाकूय घर नाय वो नळ ना लायट ना कितें ना जेवण बोण तेंक दिल जाय ते तेंक पावताय पूण आमी तेसो करनाय फुदळ घाताय पयशांचो आडू घाताय जखमार आमी बोटीर हाय कोण लंडन हाय कोताय दिसा 3 BRP म्हणटा तितू 1 BRP आनी 2 BRP पयशे उरताय ते काणे गरिबां दी कोण गरीब उरपा ना गिरेस्त उरतलो पूण असो कोण चिंतपा ना म्हयन्या म्हयन्या म्हणटू 20 ड्रेस चेंज कोता तितू फकत 2 ड्रेस घाल म्हयनभर आनी 20 ड्रेसांतली 18 ड्रेसां पयशे दवर आनी एक गरिबां दी तूं कितू हुशालकाय शांतीकाय मेळटी चय हें सूख एक म्हणटाय एक म्हणटाय मोग एक म्हणटाय एका हातीन दी दुसऱ्या हातान घे पूण हें ना येसो ना तुमकां एक मांगार केलो तेक मांगार केलो हेगे विडियो चनयले तेगे विडियो चनयले एडीट केले गायले एकमेका चाळवेन गायले फुदळ गायलो चिताय पूण ह्या व्हिडियोची एक चली येयला हांव दुसऱ्या उलोवपा आनी तें क्लियर करून येयला ह्या व्हिडियोचेरी कित्याक 53 जावन चयताय आनी मॅगी डायस हे टायमार हा ओ मॅगी डायस बाय कॉंग्रेच्युलेशन केशें आहा बाय सावद भलाकी बी केशें आहा बाय बाय केशें आहा च्या बा पिलें आं बरें मुगो जायतो तें जालो तुका चयल्या उणें म्हळ्यार 2 वर्स तर जालें कोरोना व्हायरस येयला आनी हें जालां तें जालां कांय जायना गोंयां दी गोंयच्याक मेळना तुकाय बाड्या वयच्या मेळना असो काम बाम गेलां न्ही गो खूंय येता बाय आनी खूंय येता कामाक कितें सायड बिजनस बी कोता नॅगेटीव चिंतनाका सायड बिजनस म्हणजे कितें पातोळ्यो होले चेरीसां बेरीसां कोण बिस्कूट बिस्कूट कोण बी कितें तिंगा तसो कितें करपाचें घर रावन आनी कितें करतालें तकलें पेड्यार जाता दोश बोश कोण न्ही तिंगा लंडना बरी हपत आसतले थिंग दुकरां मास ती इंग्लीश दुकरां मास पास करया न्ही कितें जाता न्ही कितें फायदो आसता आमगे गोंयकारां आसा ती चेरीस बेरीस खावपाची कितें सुंटालें थिंग नुस्त्या बुस्त्या मेळटा आनी घराक एक बरी फ्रीज घाली आनी थिंग भोगलेकूय दी कोणाकूय त्या दीस बरें लॅपटॉपाचेर रावले कोणी मॅसेज कितें गायली तेगेले तकलें पेड्यार जाता सारकें न्हू सदां तेंचे घेवन म्हणली झगडी झुजां घेवन म्हणली एक दिसा जर चेंज जावपा जाय रायट आमी गोंयकारान क्रिस्तान धर्म आमी तेंच शिकयता बायबल आमी तेंच शिकयता फॉरगीव म्हूण ना फायदना इगो घेवन राव फायदो ना तो इगो कित्या जो टाट कर तूं मेले केसो फायदो हाली आमी बापले तुजी मरणाचे आतां मनशां गरज पडटा कशें पानार पड अजून पर्यंत राग आसा तुका हे मगे तोंडा इस्मायल चय आनी एक बरी इस्मायल दी हॅलो मॅगी मिनीन कसो व्ह्यूज येयलाय रे आवय मिनीन तुक लागून की तुवें व्ह्यूज येयलाय इस्मायल धर हांवें तेन्ना फॉरगीव केलें तुका म्हजी मना केसलो राग ना पूण तूं म्हजे रागीन आहा आतां एक खबर सांगता सारकी आयक कान दवर आनी इतलो व्हिडियो एडीट कर
कोण भुरगो तो हांव वळखना वा कोण जाणटी अंकल तो हांव वळखना. दुबय सिप्रियान म्हणो एकलो अंकल आहा, तूं वळखत तेका, तिगे ग्रुपां आसलो तो, वॉट्सॲपाचे ग्रुपां आसलो. आतां कोण सिप्रियान तो हांव वळखना, जायत जाय सिप्रियान म्हळ्या. तो पोमोरपा म्हणटाय तिंगा, म्हापसा पोमोरपा म्हणटाय तिंगाचो, म्हापसा पोमोरपा सिप्रियान. हांव वळखना कोण तो, तूं वळखत थंय तेका. ह्या शिवाय म्हाका रिनेतान सांगिलां, रिनेतान ए टू झॅड म्हाका सांगिलां. त्या भाव मानी थंय, भाव मानिता घो मानता खूब बार मानता, म्हाका खबर ना. त्या पयलीं उलयता सगळें सांगिल्लें म्हाका. ताणें दोन तीन पाट्याक पयशे भासून दाळे खंय, दूद भूत दाळ खंय, आनी दूद दाळ आनी पयशे दाळ येता तो जाणा, म्हाका खबर ना. अशें म्हणून ताणें आपणा ताणें सांगिलां काल जसा मानता. तो तुमगेलो वॉट्सॅपाचे ग्रूप आसलो, तें सगळें म्हाका सेंड केलोलें, तुमगे स्क्रीनशॉट धाडलें. जायत जालें तुगे ग्रुपां, मॅगी डायस आसलोलें, तूं वियोला पिरिसी, तुमची गो तें तुंय आसलें दुसरे नंबरा रिनियत. जायत जालें आनी जाय जीं काणकोण जीं कोण आसलीं तेंचीं नांवां सांगना हांव, इंक्वेट बी आसली ती सगळीं आसलीं. तुमचे मदें कितें जालें, केस्तांव जालें, तुमचे मदें आसूं जाय ती खबर ग्रुपांतली. तुमगे ग्रुपांतलो रिनियत आनकूच सांगिल्लो म्हाका, टायट जात्री खंय सिप्रियान म्हणटाय तो दुबय आसा तो, टायट जात्री खंय तुमगे मॅसेजी लीक करूंक लागलो, कोण कोणाकूय धाडपाक लागलो आनी त्यो वायरल जावपाक लागल्यो. त्यो मॅसेजी मागीर मोकडे पावताले, म्हाका रिनेत धाड आसलोले त्यो मॅसेजी मिंगले दुस्पान तिगेले ग्रूप आसले ते मागीर धाडटाले, पण हांव केन्ना दाखयनासलो. गोव रावतलो, जे टायम येतलो तेन्ना करता म्हणून. पण आज कित्याक करूंक पावलो, आज तेणी तुका सोडा मॅगी डायस, तेणी तुका सोडलो, तुमगे ग्रूप फुटलो. पूण तूं बाबडे येदी व्हडली क्वीन लंडनाची, आवय फामाद तूं क्वीन, प्रेजिडेंट हांवें देव वालोर ना, प्रेजिडेंट कोण आहा ताका देव वालोर ना, म्हळ्यार तुका वालोर आसलो थिंगा लॅपटॉपाचेर बसून. हांवय कितें घुंवता गो तूं सारकें, आमी केंस कातरयता तेदोना, विलाची चिं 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 चिंक घुंवताय, म्हाका पयलीं उडक आसता फेरी वयता तेदोना, धाकले आसतना अशें चिंक घुंवन आसलें ते भाजी तूं व्हिलचॅराचे थिंग घुंवता लॅपटॉप एसकीन. ताका लागून तिगे पावर तेणें काबार केलो, देखून म्हाका भोंग दिसतालें चुचरे म्हाका अशें करून कितलो दुस्मान देखून जावं, कितलो हांवें ते गाळी मारूं, तो म्हाका कितल्यो गाळी मारूं. जेन्ना तो बाबडो उपास मोत्ता पोटा भुकीन सारकें जेवण आसना न्ही, तेदोना ती दुस्मान काय बी सगळी विसरता, हांव चुरचुरी करता आनी तेजे भली पत्तून वयता. हांव देखून म्हाका आयज तुजी चंय चुरचूर दिसता, भोंग दिसता रियली, तुजे तोंडे दें जालो, पयलीं आसलो केसो करता बरें फुटफुटीत आसलो न्ही सारकें, लयता हांव केशें बरें भेण भेणा लयतालें सारकें, तोंड केसो आसलो, दोळे केसो आसलोले, पूण आयज सारकें तूं इज्जोन अशें गेलां, भोंग दिसता चुचुरे दिसताय, तुका लागून 8 दीस जाले जेयन आसता हांव सगल्यान चड म्हूण. देखून तुका हांव सांगात दिवपा येयला, सांगात केसलो काजार जिवितांनी म्हणजे एक बरो एडवायस. सगल्यान तुगेले ऑडियो मोको पावले, तुमगे स्क्रीनशॉट पावले, देखून तूं कित करी हें सगळें रिनेत कोता. रिनेता हाल्या 5000 धाडलाय तूं रिनेत, तूं गाळी मार म्हळ्यार तूं गाळी मारता फकत त्या पयशांची. 2000 देखून ओके तेका, हाली आनी कोणाची तरी गाळी मारी म्हळ्यार रिनेताक गाळी मारता. रिनेताक घेवन बसनाका, रिनेत तागडेचे नाचता, हे तागडेचे वेट पडलो जाल्यार रिनेत थिंगसान तिंगुडी मारता, ते तागडेचे वेट पडलो जाल्यार थिंगसान तिंगुडी मारता. रिनेत तसले त्या पयशे हेळा वयले गडगड कितको आसता ते भाशेन, गडगड तुका एकूच सायडी पडना आपणा जाय ते भाशे पडटा ते भाशे, ताका गडगडच दवरला ना रिनेता. मानशान जेजूच्यान भुरग्याच्यान आनी आनी कांय ना, तेगे खंयचं नांव तेगेली. ताणें पयर खूद आपणागे भुरग्यां नातकातलो म्हूण सांगिला ब्लेड लायन, ताणें दुबय आहा ताणें कोण सिप्रियान म्हणटा ताणें कोण दिलें ताका थिंग ते हें जालो तें, आनी आपणागे चेडो म्हूण ताणें युट्युबाचेर गायला मिन्नीन आनी दी ताका चॅनल मॅगी डायस ब्लेम घाता आमचे. खूद आपणागे चेडे आसा सुसायडा हेजे गायलें, पाकून डिलीट केलां आमी भेटला पा. हांव मांयशें पोटां आसतना तकली आसलो म्हाका, आनी हें जल्मा येयन एक तकली येयल्या काल पय, ते काळकार रावन गाळी मारतालें टायल्स दाखयन, त्या कांय शायणी केलां आनी हें मुजेरी चडटा मिंगल्या सुणी म्हाका हाच्या येयलें. एक दिसा मिंगे चिंवलो 8:30 मनीस रिनेत, आनी आज बॉक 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 बकिता कित्याक ताका KFC बी एफ सी मेळटा, पूण ताका खबर ना ती KFC केसो ती.
ती लिंब घायला झाले अरे टेस्ट येता ते सगळे आसचे हात ते कुयटाचे आनी हुंय हुंय उलयत ते आनी केन्ना प्लेनार देरो चोयलो ना प्लेनार टॉयलेट चोयलो ना प्लेनार कितें मेळटा चोयलो ना पूण गोंयां रावन आख्या वर्ल्डाक कितें जाता तें सांगत तें पूण सगळे फेक उलयता पूण तुका कित्या मान दिता हांव आयक तुका मानपा कारण आहा तुका मुगे दुस्मान आहा रे जेन्ना तूं मुगे दुस्मान जाला त्या दोणासान दुसरे मनशान टार्गेट केला मिन्न आनी मागीर झगड्यांक घाल्या एक्चुली फोटी एडीट बी कोताले ते सगळे पाटी केले ना न्ही सगळे पाट्ट्यो कोण आसले तो डुबाय बॉल सुप्रियान म्हणटा पोमरपाचो तो कोता हे सगळ्यांक तो कोता आनी तुका आनी म्हाका झगड्यांक घालता हांवें मुगे मनीस सोडो आसलेले तेणें म्हाका सगळें सांगिल्लें सगळें दाखयलें रिकॉर्ड आनी थोडेशें रिनेतानूय दाखयलें तो सुप्रियान म्हणटाय तो हे भाशेन कोता ऑडियो लीक कोता आनी त्या दोसान तुमी ताका आपणागे लिस्टान तूं भायर मारला आनी तो सेपरेट जाला आतां सगळ्या रिनेत पळय ते ऑडियो बॉडियो घात पळय ते सिप्रियान ताका कोण ताका दिता आनी ते मागीर हेजे घाता हे खूद म्हाका रिकॉर्डींग आहा रिनेताले आनी खूद रिनेतागेले म्हाका प्रूफ आहाय आनी आज हांव रिनेताचे उलोवपाक कित्याक पावलां रिनेता कितू सजमायलें कितू सांगिल्लें तूं मुगे व्हिडियो घात मुगो घाली प्रॉब्लेम ना तूं मुगे व्हिडियो घाचे कायन वयल्या म्हाका मेंटल म्हणटा पीस म्हणटा मेंटल तूं जाल जाय तूं मुगे व्हिडियो तूं घालपाक रायट ना मुगे व्हिडियो घालपाक रायट ना बरी कमेंट बरी कितें पुरोय हांव स्वत उलयता फोटो उलयता तुमी गोंयकारां सगळ्यांक विचारता हांव आनी असो भायली गेलो तुमी चॅनल सबस्क्रायब करपाचो तेगे चॅनल हांवें बंद उडयला काल प्रूफ दाखयला आनी वयलें हांव तुमकां सांगता तें आपूण डिलीट केलें म्हूण पयली सगळे व्हिडियो आनी कालच व्हिडियोचेर सांगता तें आपणागे पासपोर्ट कितें जायन खूंय आपणागे सगळें डिलीट जालें तुमी सांगाय तुमी युट्यूब चलयता तुमकां केन्ना पासपोर्ट दो गेल जाय तूं खबर ना जाय तुमगे युट्यूब बंद पडटा पण तुका हें करूं मेळना पूण दुसऱ्या दिसती पडटा हांवें डिलीट केलें खूंय आपणे आज जरी तर तेणें मुगे डिलीट केलें हे ऑडियो कितें करून आयले हे व्हिडियो कितें करून आयले हेजेरी मुगे डिलीट केले हे दुसरे व्हिडियो आनी न्यू ओपन करून कित्याक आयले हे पयशे करपाक कोण आनी कित्याक कोताय आनी असो मनशां तुमी सबस्क्रायब कोताय असो मनशागे हेजेर रिनेतागे हेजेर रिपोर्ट कोराय म्हज्यान हांकां बंद उडोवपाक जाता तो पूण कितें आहा तेणें ऑडियो घायले म्हाका डिलीट करूं मेळना मुगे व्हिडियो तोंड आसूंक जाय तिंगा मुगे तोंड ना तिंगा ऑडियो आहाय ऑडियो घाल्या म्हाका तेगे व्हिडियो डिलीट करूं म्हणे त्या खोकोत मुगे व्हिडियो काण आपण आल्ल्याचें घालूंक सांग मुगे तोंड आसल्यारय म्हज्यान डिलीट मारूं जाता तोंड ना म्हज्यान तेगे डिलीट मारूं जायना मॅगीगे कितू व्हिडियो डिलीट मारलें चोया वसोन मॅगी गेले भरपूर मारले मॅगी चॅनल बंद उडोवपा आसलो पूण मॅगी चॅनल बंद कित्याक उडयना भोंगबाबड्या तेजें तेगे 2700 कितें आहाय सबस्क्रायबर कित्याक तेणें आतां मुगे बरे आहाय ते व्हिडियो दवरले म्हणजे मॅगीन न्हू आमगे हो कित्याक हांवें दिसता पळय वायट आसलेले तेंचेरूय रिपोर्ट मारलो गाळी बाळी माता आनी कोण कोणाचेर कितें उलयता ते व्हिडियो आसलेले ते हांवें केले पूण तेणी हे डिलीट मारले हेंचे रिपोर्ट करूं न्हय हे पळय आहाय तेंचे करूं न्हय तरी पूण आतां आहा म्हज्या मॅगीन कितें तूं आनी कितें घालता त्यो पाक्को मॅगीचे चॅनल बंद उडयता हांव शुअर बंद उडयता हांव देखून मॅगी सांगता तुका जर तर तिका सबस्क्रायब जाय न्हू फालतूर मुगे व्हिडियो घायनाका घाल तूं कितें घाल आनी बरोय न्ही कितें घायना म्हाका बरोयन कितें वायट दिसली पळय जाय तूं हांव आख्खो चॅनल बंद उडयतलो तिका सगळें सबस्क्रायब केलें मागीर ओडूं आस तर हांव फकत एक मनशागे आयकता खंयच्या व्हिडियो डिलीट मारता हांव युट्यूबा वयले कितेंय पूण एकू मनशान म्हाका सांगपाक जाय तुमी देखून न्ही मोगा बाबड्यान कोणें न्ही तुमी देखून सांगल्या कोणाली आयकना हांव तुमी कितलो भयण मानूं कोणाली आयकना फकत एक मनशान तूं म्हाका सांगिल्लो जाय तूं त्या मनशान तेगे उतराचेरय हांव सगळें बंद मारता तें डिलीट करूं म्हळ्यार कोता मुगे व्हिडियो डिलीट हो देखून व्हिडियो तें डिलीट मार म्हळ्यार हो देखून व्हिडियो डिलीट मारता हांव पूण तुमी कोणें सांगिल्लें मारपा ना पूण त्या मनशा हांव पयलीं क्वेशन कोता त्या क्वेशना वयर तेणें म्हाका जबाब दिवपाचो तेदना कोता कित्याक जिवीत आख्खें हांवें मुगे तेक भेटयलां काळीज आख्खें तेक भेटयलां जरी तेगर तेगे रिस्पेक्ट हांव दिना
जाल्या माके यूट्यूबार फेसबुकार दिवपाक केसलो अधिकार ना. हें काळी जाया कित्याक दिलां. आनी तुमी फायदो काणा काय तेका माय फ्रेंड रिक्वेस्टान तेकोडे रिक्वेस्ट करूं नाका. प्लीज मिनीन तिगले आयकता मिनांगे व्हिडियो डिलीट मारला गो. प्लीज गो तेणें म्हजे काळा अशें करून तुमी तेका आयकूं नाकाय. तुमी जाणा न्ही तेका तूं कितें सांगिल्लो हितू तेगे उतराचें हांव पाक्कोन डिलीट पातो म्हूण. पूण जी हांव तेका क्वेश्चन करतलो त्या मनशाक हांव क्वेश्चन करतलो कोणा नांव घेना क्वेश्चन करतलो त्या क्वेश्चनाची तेणें म्हाका जबाब दिवचो पडटलो. क्वेश्चनाची तेणें जबाब दिन जिवा होलें तुका बद दिसता आनी डिलीट मानू म्हाका तेणी अकमान केलो हा तूं हॅप्पी हा जाल्यार हांव डिलीट मारता. म्हाका अकमान केलो मनशां हॅप्पी हा डिलीट मारता. आनी कोणा अकमान करूं येवं ना. म्हाका एक सायड चुच्चूच दिसलोलें रे नेताजी व्हिडियो डिलीट मारता तेदोणा तेगेलो यूट्यूब उडयत तेदोणा. पूण हिशबा भायर करपाक लागलें आपणागे पावर दाखोवपाक लागलें धादाकीर करूंक लागलें. ते दुबाय आहा तेगेले सिप्रियानाची उडोवंक लागलें. तो पांयां वाण मुजबले तो पांयां मुजबले वाण हा कोणाक अकमान करना चोयले तुमी कोणाक अकमान करता. तुमी म्हगे व्हिडियो घान एडिट करून म्हाका झगड्यांक घाताय लोकां बोले कोण कोणाचे बोले जाल्यार तुमी सोडटलो. सायबीण मात चयता सगले हो यूट्यूब म्हाका उडोवपाक बंद उडोवपाक म्हाका टायम नाका. तेका सांग म्हगे फकत एक तोंड आसलोलो अशें करून तोंड आसलो तेसो व्हिडियो घाली म्हूण. कोण दवरलो हांवें ऑलरेडी कोण दवरलो हा पूण तोंड दाखोवन तेका व्हिडियो घाली म्हूण सांगून गेलो. कोणाचें चेडवां कोणाचें भुरग्यां अकमान करप आपणागे भुरग्यांचे उलयले जाल्यार तेका फोंस जाता. आनी तूं आमची येत तें आं फालतूरपण उलयत तें कितें उलोवप मातशें तरी देवा बिना थिंग जमनीर चयता बुकाचे बरोय नाटा उमक्या पॉयंट उलोवपाचे कित्याक पयशे हाडले न्ही तेका. आनी म्हाका पयशे हाडो ना म्हाका देवान धाडा डायरेक्ट देव म्हजी मनां आसोता हिंगा म्हजी मनां आसोता आतां हितू गो हांवें उलयलां की तूं उलयतालो तो चोय तो हे दोळे व्हिडियो कंटिन्यू सेम टॉपीक उलयलो ना डिफरंट डिफरंट वर्डसां जमनीर चयलो ना बरोय नाळो ना जातूंत चिंत्याय हो मनीस कोण तो एको हितू टॉपीक खंयचे आसत गाय एक एक दिसा हितू खंयचे आसत गाय स वर्स जाले आतां स वर्स देखून एकूच टॉपीक काळो ना एक एक पासून एक एक टॉपीक काळ्या ही खूंय सां येता ती चोवपाक जाय तुमी जाल्यार कोण शिकलो मनीस आनी कोण आन पडटा सांगाय म्हाका. आनी हे भाशे कंटिन्यू डायरेक्ट अशें करून उलोवप आनी कोण जाल्यार अशें करून उलयता म्हगे गोंयकार बाबू ना हांव कितें आयलें तूं जाणाय तुमी हेका लागून येयला गोंयकार भाव भयणांदू आज हांव एक लागून येयला हांव आयक आज मुद्द्याचे उलोवपाक येयलां. हो मुद्दो असो मुद्दो वो आनी कुड्डो आनी आनी कितें जाल्यार कोण जाणा हे कुतोर शंबर पार रिपीट करताय लोक आयकोन बेजार येता उगमण येता न्हिदी येता येसो जाता उलोवप हे भाशी आकाशवाणी पणजे दूरदर्शना वयल्यान आमी आतां उलयतात. आतां दिसतूच 8 वरां वाजल्यांत. आयज सकाळीं फुडें कुट्टाले पुला वयल्यान 2 गाडी वयताल्यो आनी एक पणजे सावन गाडी येताली. अकस्मात ते गाडयेक बॅटरी शॉर्ट जावन उजो पेटलो. थंयसर जायते पुलीस आयले फायर ब्रिगेड बा आयली.
अकस्मात तो पूल मोडून चार गाडयो पुलांत पडल्यो आनी चार पांच जाण भुरगे मेले आनी तीग जाण भुरगे फडफड येताले. कोण टॉलरवाले घेवन आसलेले तांणी ताका सलवार केलो. म्हजे बोकाचे बाबुयांदू आयकात तुमी, आतां हांव कितें सांगता तें. 2 मिनटान तुमकां गोंयच्यो कार्यावळ्यो आयकून दितलो, पूण ताज्या फाटल्यान एक बारीकसो ब्रेक दितलो. निर्मा वॉशिंग पावडर, निर्मा वॉशिंग पावडर, निर्मा वॉशिंग पावडर, निर्मा कंडम मिल्का पावडर. टन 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 टन. आकाशवाणी पणजे दूरदर्शना वयल्यान उलयतां. आयज आमच्या गोंयच्या सरकारान डॉक्टर प्रमोद सावंतान गोंयचे बरेपण केलां. कोविडाक लागून जायत्या लोकांची कामां गेल्यात आनी थोड्या लोकांचे पयशे आडून उरले आसा. कोणाकूच बँकांत वसंक पेवना, पूण हे जो मनशाचे बँकांतल्यान पयशे येवंक ना ते डबल जातले आनी येताल्या म्हयन्याक सगळ्यांक मेवतले. कोविडाक लागून आनी कोरोना व्हायरसाक लागून सगळ्यांक मास्कां घालून भोंवचीं पडटात, कित्याक आपले फॅमिलीक सलवार करपाक. जो कोण जबरदस्तीन वयता ताका पुलीस तालावन दितले आनी तुमी सरकाराचो कायदो पाळूंक जाय, ना तर 6 महिने तुमकां जेल आसतली. टन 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 टन. एक ल्हानसो ब्रेक दिता तुमकां आनी एक धाकटुली आमचे गोंयचे एक कांतार आयकोंक दितलो. टन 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 टन. काबार नमस्कार. गोंयचे दूरदर्शना वयल्यान आतां कोंकणी कार्यावळ्यो सुरू जातात. एक ल्हानसो ब्रेक घेवचे आदीं हांव तुमच्या मुखार एक धाकटुलो न्यूज घेवन आयला. तो जावन आसता रिनेट डायसान एक युट्यूब चॅनल ओपन केलेलो. ते लोकांक गाळयो मारताले, एक गरीब भुरगें ती ताका काजार बसून जावंक ना, चार जावं भुरगीं ताजी आसा आनी पणजे खंय तर तें फ्लॅटान रावता. लोकांक गाळयो बाळ्यो बांदता, कोणा कोणा कितें उलयता आनी लोक जाय तो तेजेर वायट उलयता. ह्या झाडार सावन त्या झाडार उडक्यो मारता, पूण आपल्या भुरग्यांची परवरीश सारकी करिना अशें म्हणून भायल्या गांवांनी आमकां वॉट्सॅपाचेर युट्यूबाचेर आयकूंक मेळटा. बगरना बगरना कोणाचेर पुलीस कंप्लेन करता, कितें करता म्हणटा. पुलीस म्हणटात तूं सारकें ना, पयलें तूं दड जाव, तुजो युट्यूब सगळें फेसबूक बंद कर म्हणटात. पूण तें मागीर कोण एनजीओ बी धांवता आनी रडटा भुरग्यांक घेवन वयता म्हणून, आपल्या भुरग्यांचेर कितें कितें उलयतात म्हणून. पूण तिवूय म्हणटात तुज्या भुरग्यांचेर उलयता जाल्यार तूं तांचेर कितें तरी उलयता आसतलें अशें म्हणटात. एक बादशा म्हणलेलो कोयर गांवान आसा, तो बाबडो एकदम बरो भुरगो अशें आख्खो संवसार लोक उलयता. ताज्या पासून जायतीं मागणेंय करता थंय आनी तो एक बरो एंटरटेनर इंटरवालय म्हणटात ताका. जायत्या लोकांची सेवाय करता, गरिबांक आदारूय दिता अशें आमच्या सीएमान ताका गोंया येतूच एक बरो एवॉर्ड दिवपाक दवरला. आनी ताणें खंय सांगलां ताका बीजेपी जॉयन जाव म्हणून आपूण तिकेट दिता अशें म्हणून. लाखांनी करोडांनी पयशे पासून दिले जाल्यार तांकां तिकेट मेळनात, पूण मिनीन बादशा खंय बेश्टो ते ओत्तले. मोदीन अशें ताका सांगलां खंय. मिनीन बादशाक जर तर हाडली जाल्यार आमची पार्टी एकदम वोट जातली आनी जो मिनीन कितें सांगता तेंच आमी करचें म्हणून, तो गोंयांत सुदारप करूंक सोदता म्हणून. आनी जर तो निवडून येयलो जाल्यार ताका सीएम करचो अशें आमचे मोदीन बीजेपीचे मनशान सांगला. टन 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 टन. नमस्कार. कारगील कारगील म्हणटात काश्मीराचे बॉर्डरीचेर आमचे आर्मी आनी पाकिस्तान झगडून मरतात. सकाळ फुडें कोणें बॉम्ब घातले आनी गुळयो मारूंक थंयसर जायतो लोक जखमी जालो. बीजेपीचे कॅन्डिडेट आनी काँग्रेसाचे कॅन्डिडेट झगडी झुजां करून सादे मनशांचीं घरां मोडलीं. थोडीं मनशां आंकवारपुणी भुरग्याक जल्मां धाडून कचऱ्याचे डब्यान उडयतात ताका आमचो गोंयचो सरकार सोदूंक भोंवता. पयर कोणें खंय एमएलएचेर वायट उलयले म्हणून एमएलएन खंय गुंडा धाडून ताका बरेंच मारले. पयर कोणें खंय
बँकां फोडलीं आनी तातूंतले बरेच पयशे चोरून व्हेले. पुलिसांनी गोंय धरून ताका भितर घातले. लोक म्हणपाक लागलो पुलीस वालोर गोंयचे पुलिसांक सल्यूट मारतात म्हणून. पूण ते रात्यां गोंय मिनिस्टरान फोन करून ताका चोरांक सोडले आनी आग्वाद जलींत आसलेले त्या चोरांक खंय भितर दवरले. ओरिजिनल चोरांक खंय भायल्यान सोडले आनी दुसऱ्या दिसा खंय पेपराचेर आयले चोरांक दवरल्या गोंयच्या पुलिसांक सल्यूट म्हणून. पूण हे ओरिजिनल चोर आसलेले ते भायल्यान येवन खंय पेपर वाचतात. पूण आग्वाद जेलींत चोर आसलेले ताका खंय हाडून भितर दवरल्या. हेकाच लागून आमच्या गोंयचो लोक सगळो बोवाळ मारता खंय जेन्ना तुमी चोरांक दोत्ता जाल्यार तुमी तोंडां बंद करची न्हय, तांची तोंडां आमकां दाखोवची. कित्याक तुमी भायल्यान मागीर भितरल्यान घुटावळो करतात आनी अशें करतात म्हणून. आमच्या गोंयच्या लोकांक पुलिसां वयलो विस्वास ना. ताका लागून सगळे प्रोटेस्ट मारताय कोण आनी कितें कितें व्हिडियो व्हिडियो काडटात अशें म्हणून लोक उलयता. हांव उलयना. जायतीं जाण काजार जावपाक सोदताय पूण चेडवाचे आनी न्हवऱ्याच्यो मांय पांय आडकुळी हाडटात खंय. मोगान आसल्यार देखून काजार करची न्हू म्हणून. कित्याक काजार केली जाल्यार तीं दोगांय किसींग मारली जाल्यार खंय कोणाक कोरोना जालां आसतलें तें कळचें ना म्हणून. घोडये घोव मरोंक शकता, घोडये बायल मरोंक शकता. काजाराच्या हानीमून करचे आदीं कोरोना जावन कोण तरी मरत म्हणून तीं बाबडीं भियेतात खंय. ताका लागून तांचें काजार मातशें फाटी घातलां. आनी एक खबर दिल्या, काजारी बायलांनी खंय बेडरुमान दोगांनी रावचें न्हय. हे कोरोना व्हायरस काबार जाव पुऱ्या खंय बायलेन कुजनांत न्हिदपाचें आनी घोवान खंय गालेरींत न्हिदपाचें आनी भुरग्यांत खंय बेडरुमांत न्हिदपाचें. कोणेंय किसार किस मारचो न्हय. किस घेता देखून जाल्यार पायपांक घेवपाचीं, व्हडले नळाचें पायप घेवपाचें. हे सांत अशी एकमेकाक हूप मारपाचो तो किस खंय पावतलो अशें आमचो गोंयचो सरकार सांगता. तोंडाक तोंड, ओंटाक ओंट तें कोयचें म्हणून. आनी अंडाकोंडा खंय जायते जाण सोदूंक भोंवता पूण तो अंडाकोंडा पासून टच करचो न्हू अशें सांगलां. ताका खंय 40 किलांचें लॉक मारून दवरचें अशें आमचे गोंयचे डॉक्टर प्रमोद सावंतान सांगलां. आनी गोंयचे डॉक्टर प्रमोद सावंताचो रूल तुमी फॉलो करचो म्हणून म्हाका दिसता. ताका लागून गोंयां खंय 40 किलांची लॉकां मेळना. ताका लागून वेल्डींग शॉपाची वचून तांकां खंय मोठें लॉकडाचें लॉक करात. आनी गोंयच्या सरकारान सगळ्यांक खंय लॉकां दिल्यात, सगळे दादल्या मनशांत लॉकां ते मारतले खंय. आनी ती चावी खंय फकत तांचे बायलेची हातीं आसतली. बायलेन ताका जाय तेन्ना ती लॉक काडपाचें आनी अंडाकोंडा हुगार बी जाता जाल्यार ताका सोडचो अशें म्हणून तांणी सांगलां. आनी ताका केन्नाय केन्नाय जेवण जायें पडटा खंय. ताका लागून जेन्ना आमी किराक पांचऱ्यांत घालून दवरता तेचे पयलीं खंय ताका नेट घालपाचें आनी व्हडलें चोरांक साकळ घालतात तशी खंय मोठी साकळ घालपाची जशे परी बैलाक घेराच्या रेड्याक घालतात ती भाशे. इतल्यान म्हज्यो कार्यावळी सोंपतात. ज्या मनशाक कोणाक आयकूंक मेळ्ळ्यो ना तांकां फाल्यां दिसतूच सकाळच्या 7 वरांचेर आयकूंक मेळतल्यो. टण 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 टण. अशें करून जावपाक जाय. पूण तुमचें कितें म्हज्या मोगा गोंयकार बागबडान दू आईजी उलयता, तूं तेजी उलयता, आईजी उलयता तेजी जालें काबार. कितें उलयताय चिंतपाक जाय, कितें उलयता जाणा. मेलिता बाये अंडाकोंडा लॉक मारूं म्हणटा म्हणगेल्या मुगे अंडाकोंडा लॉक मारूं नाका. मुगे अंडाकोंडा भांगरा केज केलो हांयें. ते भांगरा केजी बोल आनी कोणूय ना. ते अंडाकोंडा चेज पयलो ती भांगरा केजीचे नदर वयता म्हगे तशें सोपे पडी मेळना तो अंडाकोंडा. ताका लागून जाय ते ट्राय करताय. मोदी सेक्युरिटी ना तसो म्हाका आसतली. इतलो वेळ हांवें व्हिडियो करून म्हजी बॅटरी काबार जाल्या. आतां कितें करचें काय गमना. म्हाका मार पडटा दिसता आतां कितें उलयलां गा म्हणोन लास्टा व्हिडियो वाचीर.
काबार दुर्दश न्हू जाला म्हणोन प्रुनोयान पोयात म्हाका बीन चल्ला त्याक चड ओल्ड गाली जाल्या त्याक चड ओल्ड कितें गाली कितें बरयलां गो तुवें बायन मेलिता बायन कितें बरयलां त्याक आं म्हाका नाका तुगेलो हांडा कोंडा कोण कोण मेलिता बायन कितें मारलां तें जाप खंय रोयता कुकू येयलो मरे ती कुकू भिलो पावर न्यूज थँक्यू बाय क्लेन्सी बाय काळजांसान देव बरें गो तुमकां बेश्ट एक्टींग करपाक गो ते काळटिका लोकां मातशें खुशाल करया म्हाका नाका तुगेलो हांडा कोंडा तेंच तूं मागीर मेळटा कितें बेश्टा दवरलो आहा तो 10 रुपयां दी 20 रुपयां दी 100 रुपयां दी राव म्हाका काल प्रुनोयान कितें सांगला मरे अंडाकोंडा म्हळ्यार कितें तें राव आं उडगास कोता राव प्रुनोयान कितें सांगिलां अंडाकोंडा म्हणलें कितें मेलिता बाय आयक आं अंडाकोंडा म्हणलें एक्चुअली तुकडे विचारपा आसलो अंडाकोंडा म्हळ्यार कितें प्रुनोयान कितें सांगिलां मरे अंडाकोंडा म्हणलें आं हे अंडाकोंडा म्हळ्यार कितें सांगला मरे उडगास गेलो मरे प्रुनोयान सांगला मरे येयना बाय मेलिता बाय येयना रियली येयना मागीर फोन करता तुका सांगा म्हाका एवढं घास येयना कितें सांगलेलें आं अंडाकोंडा न्ही तूं अंडाकोंडा अंडाकोंडा हांव आनी अंडाकोंडा तूं अंडा अंडा म्हणचे तांती अंडा अंडाकोंडा अंडाकोंडा सॉरी आं अंडाकोंडा म्हणून अंडा म्हणचे तांती अंडा न्ही तूं अंडाकोंडा अंडाकोंडा आनी तुमी कशी ताका लागून चाळयता कितें अंडाकोंडा म्हणून मात तें अंडाकोंडा म्हणटा येतलें अंडाकोंडा अंडाचो कोंडा कुकू एक रोकडो बेजार आतां आतां मेलिता नांव येयला मेलिता काजार जालो थिंग मॅसेज घाता रोकडे वॉट्सॅपाची कित्याकूय जालें कित गो तूं म्हणजे कोणाचें नांव घेवप ना विडियोचेर रोकडें बेजार आतां थिंग वॉट्सॅपाचेर आतां मॅसेज घायले त्या कडेन जा म्हूण तूं कित गो त्या भुरगे मुगो 13 वर्सां भुरगे मुगो तें ताका चोयलो फोन तुवें रोकडें कोणाचें नांव गायलें गायलां थिंगा त्या कडेन जावं कितें शा कित तूं म्हळ्यार तूं कित सोद हांव विडियो डिलीट मारता हांव विडियो डिलीट मारपा ना जरी तर तुजो हें केलो जाल्यार मागीर शी शी हांव सोमतो फेसबुकूय न्ही सगलें बंद मारना वयतलो सगलें बंद मारतलो काळ जादोक दिनाका आनी मागीर तूं जाणा हांव कितें करता तो मागीर तूं रिस्पॉन्सिबल उडगास तर तुवें आतां मॅसेज घायले तिंगा त्या कडेन जा म्हूण सिया माय डार्लिंग आय लव यू कुकू माय लव ना हांव वचना तूं मुगे कुकू आनी आतां हांव चोय केसो फोटो घात तो मुगे आनी तिगेलो तुका जाय मुगो लोकांक घायल्यार तुका बरें दिसना आतां तिगे आनी मुगे घाता बरो एक डॅन्स करून घाता राव मुगे आनी तिगेलो बरो फोटो एडीट करता कांतराची एडीट करता आनी घाता 1-15 मिनट दी म्हाका विडियो काबार तरी रडो येता आनी तेन्ना रडयता म्हाका हांवें पयली पाटी मोग केला कोणूय मोग करना रडलें आसा रुमी अंजुलेट देखून रडलें आसा तिणें पाक्को जीव दिला गेलें पूण तेजी पयली म्हाका सारको मुगे सुसेक पेड आतां म्हाका खाटा येवपा जालो आतां तुका लागून जाण तूं आसलो कितू बरो हांव तुका लागून बारीक जालो हांव सुकोलां सकाळीं एक एक पाट जेयना चा पिना चय गो कूड चय गो खंय पावलें ती मरना देरा तेकोल मुगो आसलो केसो गांव टेंशन देखून आसलोलें दीस रात रडटा राती न्हिदोंग येयलें न्हीद पडना देडा दोना न्हिदोता रोखडो मागीर पोत्तून आमक सकाळीं उठोता सोवरांची चिंत मुगो इतू कितें ट्रास्ट कोत गो म्हाका
हितू कित्याक कोरोना व्हायरस पासून तुका ट्रास्ट करना, कोणाक ट्रास्ट करना, तूं होकोच म्हाका ट्रास्ट करता, कांय कळना म्हाका. पॉयजन कित्याक दिवं मुगो पीत आनी वयता मुगो सोमता एकी पाटी. अरे हांव काण सांगना तुका, एक दीस तुजी दाळी मुखायलो ना जाता, हांव ओडू घासता तर तुका हो पॉयंट नोट करून दवर मॅम्स, कित्याक तुजी दाळी मुखायलो ना जाता हांव ओडू घास तर, आनी 110% बरोवन दवर. मागीर कोटाले सदां तुजी दाळी मुखार आसा मुगो, हांव काण मात मुगो मांगा सांगता मुगो नाच जाता तुमी दाळी मुखायलो ओडू घास तर. मागीर सदूं आख्या संवसारा लोकां कडेन एकाद्याका मेलिता कडेन सगळ्यांक फोन कर, बाच्या चयला मगे कुकुडालिंगा चयला राज्या चयला म्हूण फोन कर, आयज तुमगे सुसेग पेडा करता न्ही तूं हितू दुखयता न्ही म्हाका तोडगो आसतर. तूं कितें म्हणून ना देगो, तूं कितें म्हणून उतरां हांवें बासय न्हय म्हाका, तूं म्हाका दिवन गाळी देगो मात तूं म्हाका कितें म्हूण, पूण म्हज्या तोंडांतल्यान उतर येना तुका एक वायट उतर उलोवपाक केन्नाय न्हय. तें कितलो म्हाका इन्सल्ट करूं कितें कर, तुका लायव्ह विडियो येयलो नाका मुगो, तुगे उतराचे विडियो डिलीट मारता, सगळे विडियो डिलीट मारले तुगेले तुगे उतराचेरी, कितू विडियो डिलीट मारले हेज्या पयली केन्नाय विडियो डिलीट मारू न्हय, बरयले विडियो डिलीट मारले तूं मार म्हळ्यार, पूण तुका आनी कांय म्हण हांव, कित्याक तुका लायक ना न्हू लायव्ह विडियोचे आनी कितें उलयतलो, कोणा नांव गेलें जाल्यार तें मुगे बायल जाल्यो कुमार जाल्यो देखून आयसा तूं आं तिंगा म्हणून तुका सांगता, आनी आनी ना देवाच्यान सगळें वॉट्सॅप मॅसेंजर आतां रायट नाव प्रॉमीस कोत्ता तुका हांव, हिंगा आसा डिस्टर्ब जाता ना कोणाले आयकों नाका, कोणें मुगे विडियो कितें एडीट करून घालूं वो कितें करूं प्रॉब्लम ना म्हाका, हिंगा आसा हांव बंद मातो, आनी सगळ्यांक काळज आसा मोगा बाबड्यां देव बरें करूं, आनी कोणें टेंशन घेवपा नाका, दुस्मानां हुशाल केलें तीं आतां, आतां दुस्मान जायत कोतलीं हांव ना म्हुटरी, मुगे एडीट कोतलीं मुगेलें जायत कोतलीं, तूं हुशाल जायत रा दुस्मान म्हजे जायतीं वायट उलयतलीं न्हू, आतां हांव बंद मारलो म्हुटरी मिनीन आपणा भियोन गेलो म्हणून, तूं हुशाल जा पूण तूं मुगे काळज आहा, थँक्यू वेरी मच, काळजां सावन देव बरें करूं, हो विडियो डिलीट मारता आनी सगळें मॅसेज डिलीट मारता आनी वॉट्सॅपूय डिलीट मारता हे टायमिंगाचे, आनी आय एम व्हेरी सॉरी कोणाचें नांव घेयलां तुका वायट दिसलां न्ही, रियली आय एम व्हेरी सॉरी, काळज आसा देव बरें करता सगळ्यांक, गूड नायट, कोणाक कितें म्हणा हे विडियोची हट जालां जाल्यार सजमोन घे एक होकाण कोतालो टायमपास करता तुमगेलो मना गेची न्ही,
आनी रागान कोणें रावचें न्ही म्हाका सोदिना एकामेकां मोगान रावाय आनी विशालकायेन देव बरी रात दिव आनी देव बरी सांज दिव तुमकां काळज आसा देव बरें करूं गूड नायट.